फाटले कितलेशेच दीस जाले दृश्टीचे लायफ गार्ड संपार गेल्ल्यान गोंयच्या दर्यादेगांनी उदकांत वतल्या पर्यटकांक शिस्त लावंक कोण ना. वेळ प्रसंगाक बुडल्यार आदाराक कितल्याशाच सुवातींनी लायफगार्डूय ना. आतां ट्युरिस्टांक शिस्त लावंक ब्लॅक स्पॉटांचेर IRB police घालपाचो प्लान. जे जे हॉटस्पॉट आसा किंवा ब्लॅक स्पॉट आसा ज्या जाग्यार मॅक्झिमम लोक बुडपाचे चान्सीस आसा थंयसर ऑलरेडी आमी अशें घालपाचें ठरयलां आसा. ते कालच्यान गेले ताजेर ऑलरेडी आमी ऑलरेडी एनफोर्समेंट जें आसा पळय तें सुरू करपाक लायलां तांकां आनी ताकाच लागून जे ऑलरेडी बरेचशे फावटी कशें जाता खबर, एनफोर्समेंट केल्या उपरांत मागीर ट्युरिस्टांक धरता म्हणून जे रिएक्शन येता, बट ऑलरेडी आमी एनफोर्समेंट करपाक पण तांकां धरतले पब्लीक तुमी? कोणाक अशा पद्दतीन हें करतले Public- पळय public drinking हय, पब्लीक ड्रिंकिंगाक Sir, धरता. but there are tourist कमी जातले. कांयच जावचें ना. Sir, there are तुका allegations- सांगता, बरो ट्युरिस्ट येवपाक जाय म्हणजे आमी रस्त्यार पिवंक दिवपाचें Sir, तांकां. there are allegations that the tourism minister is not capable Minister to सोड मरे. Not capable to handle. कोण सांगता कोणाचेर एलिगेशन? Opposition म्हणटा सर. अपोजिशन सगळीं करीत आसता. अपोजिशन कितें? बुडून मरतात ते चडशे ट्युरिस्ट टायट जावन उदकांत देंवपी. भौशीक सुवातींनी सोरो बियरी घेवन बसतल्या टोळ्यांक जाग्यार हाडपाची जबाबदारी पुलिसांक दिल्या. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकारा वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.